नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. कॅनडाचे प्रधानमंत्री जस्टीन हाणें राजिनामो दिल्या उपरांत कांय वरांनी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी कॅनडाक एका नवावे राष्ट्र करपाचो प्रस्ताव परत हाडलो. लोकप्रियता उणी जाल्ल्यान आपल्या सत्ताधारी पक्षाच्या वाडट्या दबावाक लागून काल कॅनडाच्या प्रधानमंत्र्यांनी आपलो राजिनामो दिलो. ह्या वर्साच्या निमाणे कडेन सार्वत्रिक वेंचणूक जावपाची आसा. आपल्या पक्षान नवो फुडारी वेंचून काडी मेरेन आपूण कार्यकाळान आसतलो अशें कॅनडाच्या प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. राजिनामो दिल्या उपरांत कांय वरां भितर कॅनडा गव्हर्नर अशें म्हणपी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी कॅनडाक अमेरिकेचे एका नव्यावे राष्ट्र करपाचो प्रस्ताव फुडें व्हेलो. प्रसार माध्यमांचेर घातलेल्या पोस्टांत तांणी सांगलें, कॅनडाक दरवाड आसना कर उणो जातलो आनी अमेरिकेंत विलीन जाल्यार रशियन आनी चीनी जहाजांच्या धोक्या पासून सुरक्षीत आसतले अशें ट्रम्प हांणी नदरेक हाडून दिलां. घरमंत्री अमित शाह हांणी केंद्रीय तपास ब्युरोन केल्ल्या भारत पोर्टलार आज नवी दिल्लींत सुरू केलें. भारत पोर्टलाचो हेतू इंटरपोला वरवीं आंतरराष्ट्रीय मजती खातीर केल्ल्या सगळ्या विनंतीचेर प्रक्रिया सोपी करपाचो आसा. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें, भारत आंतरराष्ट्रीय तपास नव्या पांवड्यार आसा. आतां तपास एजन्सीक इंटरपोला कडेन जोडून गरजेची म्हायती मेळटली. ड्रग्स वेव्हार, शस्त्रांची तस्करी, आतंकवाद संबंदीत गुन्यांव हांचे संबंदीत प्रकरणां हाताळपाक मदत जातली अशें तांणी सांगलें. घरमंत्री शाह हांणी 35 CBI अधिकाऱ्यांक पुलीस पदकां भेटयलीं. भारत पोर्टला वरवीं कायद्यांची अंमलबजावणी करपी एजन्सीक रियल टायम म्हायती मेळोवपाक म्हत्वाची सुविधा मेळटली. सायबर गुन्यांव, अर्थीक गुन्यांव, संघटीत गुन्यांव, ड्रग्स वेव्हार आनी मनीस वेव्हार ह्या सारक्या परराष्ट्रीय गुन्यांवांक तोंड दिवपा खातीर हे पोर्टल तयार केलां. भाजपाचे अध्यक्ष आनी केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा प्रसार माध्यमांचेर केल्ल्या पोस्टांत वेंचणूक ही देश आनी राज्य उदरगत बऱ्या प्रशासनाच्या मार्गान मुखार व्हरपाचें साधन आसा अशें तांणी सांगलें. दिल्लीच्या लोकांच्या जिणेचो दर्जो सुदारप, भ्रश्टाचार आडावप, प्रदूषण उणें करप आनी दिसपट्टे जिवीत सोंपें करपा खातीर दर्जेदार सेवा दिवप हाचेर लक्ष केंद्रीत करपी सरकार वेंचून काडपाचो उलो तांणी ह्या खिणार मारलो. आसाम सरकारान 11 जिल्ल्यांतल्या 16,000 सरकारी शाळांनी 1.4 लाख विद्यार्थ्यांच्या कामगिरीचें मुल्यांकन करपा खातीर राज्यव्यापी मुल्यांकन गुणोत्सव 2025चो पयलो टप्पो सुरू केला. गुणोत्सव हो आसाम सरकाराचो एक उपक्रम. तातूंत राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी मुळाव्या आनी माध्यमीक शाळांचो आस्पाव जाता. मूल्यमापन प्रक्रिया सुलभ करपा खातीर राज्यभर भायल्या मूल्यमापकांची नेमणूक केल्या. ह्या विविध मूल्यमापक गटांत मुखेलमंत्री, आमदार, मुख्य सचिव, महाविद्यालय शिक्षक, सरकारी अधिकारी आदी आस्पावीत आसतले, जे भायले मूल्यमापक म्हणून शाळांक भेट दितले. 3 दिसांची ही कार्यावळ आयतारा सोंपतली. ओमानांतल्या आयिल्ल्या 300 वयर वांगड्यांचे सगळ्यांत व्हडले भारतीय शिष्टमंडळ 8 ते 10 जानेवारी मेरेन ओडिसांत जावपी 18व्या प्रवासी भारतीय दिवस अधिवेशनांत वांटो घेवपाचे आसात. वेवसायीक फुडारी आनी नामनेचे समाजांतले व्यक्ती सयत हे प्रतिनिधी मंडळ ओमानांतल्या भारतीय समाजाच्या विविध गटांचे प्रतिनिधित्व करता. ओमानांतले भारतीय राजदूत अमित नारंग हांणी दूदवासांच्या सुवाळ्यात प्रतिनिधी मंडळाची सुरवात केली. तांणी सहभागी लोकां खातीर तयार केल्लो खाशेली प्रवासी फ्रॉम ओनम लोगो उक्तो केलो. भारत आनी ताच्या जागतीक डायस्पोरा मदले संबंद घटमूट करपा खातीर अधिवेशनाची भुमिका म्हत्वाची आसा हाचेर नारंग हांणी भर दिलो. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत हांगा सगळ्यांत राज्यांतल्या आनी केंद्रीय प्रदेशांतल्या येरादारी मंत्र्यांची बसका जाली. राज्यांतल्या आनी केंद्रीय प्रदेशांतल्या येरादारी मंत्र्यांची बसका जाली. प्रसार माध्यमांचेर केल्ल्या पोस्टांत गडकरी हांणी सांगलें की हो एक वर्सुकी मेळावो संघ आनी राज्य सरकारां मदीं समन्वय वाडोवपाक आसा. गंभीर धोरणात्मक गजालींचेर एकमेकांच्या सहकार्यान विचार
मुखार करपाक आनी राष्ट्रीय प्रगती खातीर एकवटीत रणनीती मुखार व्हरपाक ही म्हत्वाची बसका आसतली आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकात राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.